Headlines brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvem, Goa. Admissions open. पावसाचो धुमाकूळ, झाडां उमटली, चिखल, उदक घरादारांनी, फ्लायटी डायवर्ट. 2 दिसांत कांय वाठारांनी 10 इंच मायज पावस. आज रेड, फाल्यां परां ऑरेंज अलर्ट. ताळगांव ऑडशलांत वायनाडाची परिस्थिती. लोकांच्या घरांनी माती, दोंगर पोखरिल्ल्यान चिखल व्हांवन घरांनी. रातयां लोकांचे पंच आमदारा कडेन वाजलें एकामेकाच्या आंगार. ट्रान्सफॉर्मराचेर काम करतना सोंपिल्ल्या लायनमन चंद्रूचे फामिलीक 5 लाखांचो आदार. मंत्री आमदार विश्वजिताचें उतर, भुरग्यांचें शिक्षण फामिलीक सांबाळपाची जबाबदारी. वाडटे आतंकी हल्ले पळयल्यार मॅरिटायम सेक्युरिटी अपग्रेडेशन म्हत्वाचें, उपराष्ट्रपती उलयलो. एमपीएच्या सोलर पॉवर प्लांट, 2 क्रेनी, कोल कवर डोमाचें उक्तावण. गोंयची कला राखूंक कला राखण मानाचे कला अकादमीत सुपारी आंदोलन. कला संस्कृती मंत्री गोविंदाक सुपारी, गोविंदान घेतली ना, कला अकादमीक गळटी. कलेचे भवनाक गळटी. काणकोण रवींद्र भवनाक गळटी सामकी दुर्दैवी, सभापती उलयलो. मडगांवां रवींद्र भवनातय गळटी. 25 मे मेरेन रवींद्र भवन बंद, तियात्रां रद्द. आंब्याचें झाड स्कुटरीर पडून एकलो सोंपलो. मांद्र्या पोलिसांचो प्रॉपर्टी ओनराचेर एफआयआर. 13 तारखेची घडणूक, एके मोटारीचें लुकसाण.